सोलेल्यान तुमकां देव बरो दीस दिवं म्हूण आयत्या दिसाक हांव पयले सुवातेर देवाक आर्गां दितां। आज हांव म्हज्या घरांत पावलो म्हणून एक भिरांकूळ जय दुयेंस जें म्हाका जाल्लें आनी तुमच्या मागण्यांनी तुमच्या आशिर्वादान हे दुनिया देवान म्हाका बरो केलो म्हूण हांव तुमचे आख्खे म्हज्या कुंकोळी कॉन्स्टिट्युएंसीच्या लोकांक आख्खे गोंयच्या आख्खे संवसाराच्या लोकांक जे म्हजे पासत मागलां तांकां हांव पयली सुवातेर काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा। हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या सीएमाक ताणें फावो ते परी म्हाका जायतो आदार केलो। तेच परी आमचे डेप्युटी सीएम बाबू कवळेकार ताणें म्हाका जायतो आदार केलो। आनी तेच भाशेन आमचो हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे ताणेंय म्हाका जायतें हेल्प केलें। आनी तेच भाशेन हेर सगळे मिनिस्टर सगळ्यांक हांव घेयना सगळ्यांनी म्हाका फोन करून MLA सगळ्यांनी म्हजी खबर घेयली आनी जायत म्हाका तेंको दिलो तांकां हांव पयलीं सुवातेर देव बरो करूं म्हणटा। तेच भाशेन आमचे हॉस्पिटलांतले ESI हॉस्पिटलांतले दोतोर सगळे दोतोर काकोडकार दोतोर आयरा आयर दोतोर मागीर आमगे लावंडे दोतोर लावंडे सगळीं आनी GMCतलीं तांकांय सगळे दोतोर नर्सो आनी स्टाफ तांकां पयसो देव बरो करूं म्हणटा कित्याक तेणी फावो ते बरी कॅर घेवन म्हाका सुरक्षीत हे हितूंतलो म्हाका तेणी सालवार केलो म्हूण। आनी तेच भाशेन आमगेले पाद्री भाव स्पेशली आमगेलो पयलींचो फादर नाताल ताणें म्हाका जायत मागणी केली ताका हांव देव बरो करूं म्हणटा। तेच भाशेन आमगे फाटी गोंयचे फादर बेनी फादर कॉसेसांव जावं सिस्टर हेर आनी जायते पाद्री तेणी म्हाका मागण्यान दवरलो आनी तेणी म्हाका जायतो देवा कडेन मागलें तांकां हांव एक एक लाख दिनवासतां आनी तांकांय बरी भलायकी दिवं म्हूण हांव दुनिया देवा लागीं मागतां। आनी तेच भाशेन आमगेले सगळे सिस्टर माद्री तांकां हांव देव बरो करूं म्हणटा आनी सगळे लोकांक कित्याक जी तुमी म्हज पासत मागिला हो उपकार म्हज्यान विसरो जायना आनी देवान हे म्हाका देण दिलां तुमचे मदें परत वचून काम करपाक जरूर हांव करतलो। आनी एको मागता मोगाच्या भाव भयणांनो जे एक म्हयने पासून म्हाका दोतोरान सांगिलां रेस्ट घे म्हूण बऱ्या कडेन आनी हांव सजमता तुमी तुमगे मूख म्हणजे सदां आसतो म्हूण आनीक कोणाकूय म्हाका एक म्हयने पासून मेळाक म्हूण सांगिलां सो तुमी सजमून घे तुमी हांव सजमता। आनीक एक फावटी तुमी तुमकां काळजांतल्यान देव बरो करूं म्हणटा हे पिडयेंतलो हांव तुमचे मुखार बरो जावन येयलो आनी हे मागण्यांनी म्हाका तुमच्या मागण्यांनी म्हाका दवरला आनी जरूर हीं कामां म्हगे कितवल्लीं तीं हांव कोण दितलो आनी सोंपेपणी जे लोकांक म्हगे आदार सदांच हांव आसपासून ह्या संवसारांत सदांच हांव करतलो सगळ्यांक तुमकां आनीक एक फाट काळजान देव बरो सगळ्यांक। आनी एक हांव आमगे दोतोरांक हांव चुकलो दोतोर बांदेकार ताणें म्हाका जायतो आदार केलो GMC ताकाय हांव काळजांतल्यान देव बरो करूं म्हणटा। आनी लोकांक मागता तुमी जात तितूले तुमगे सोशल डिस्टन्स सांबाळपाक कित्याक हे दुयेंस कळना कोणा जालो आसतें आनी कोणा ना कोणा आसतें तें कोणा मागता सगळ्यां कडेन आख्खे गोंयचे लोकां कडेन स्पेशली तुमी जात तितूलें कॅर घेवचें कित्याक तुगे जीव तुज सांबाळपाक तुजे हातीं आसा सो तुवें मास्क अशें करून ओपन दवर सारकें नाका को पॅक दवरून तुवें रावपाचें अशें करून हें म्हगे मागणें कोणा वयता तुवें रोकडे हात धुवन तुवें सॅनिटायज करपाचें आनी तोंड हात लावपाचो आनी तुवें जात तितू कॅर घेन कित्याक हें सामकें डेंजरस तुगेले हाती आसा कितें आयज सांगो जायना सगळ्याकूय स्प्रेड जालां कोणाक कोण पॉजिटीव कोण नॅगेटीव म्हणटा सांगो जायना। सो हांव रिक्वेस्ट करता म्हजे लोकांक तुमी जात तितू तुमी कॅर घेवन तुमच्या हातीन आसा इतलें हांव मागता। थँक्यू।